काम करता तुम्ही सगळे आमची सोडवणूक जी करतात सरकार तुझ्या माध्यमातून करता म्हाका कळना ताका लागून माझी एक वेगळी विनंती आहा सगळ्या आमच्या कदंबा कामगारांक आणि जी इलेक्ट्रिक गाडी आता पळय आता एक बरी येयला ही इलेक्ट्रिक गाडी आता कदंबा बरे येयले म्हणून तुमकां बरें बरें व्हरता म्हणटा पूण कदंबा जर आतां बरी म्हणटा जाल्यार त्यो गाडयो जेन्ना येयल्यो तेन्ना आमच्या म्हणटा वयले 25-30 ड्रायव्हर कोण पडटा बेकार आहा तांकां कंट्रोलाचेर बसयना म्हणजे हाचेर एक गाडी घेवन कसली कामां दिता घरांत मागले की बाबा त्यो गाडी आमच्या कडेन दिया आमी कॉर्पोरेशन चलयता तुमकां जर जाय जाल्यार फुडलो रिक्रुटमेंट करता तुमकां कितें तुमच्या मागण्या प्रमाणे तुम्ही कंडिशन घाला पूण त्या कामगारांक तुमच्यो गाडयो करून द्या मरे पयलीं सबर्बन आसले ते मोर्च केले आनी परत आतां कितें करपाक लागले जर बोल उडोवपाचें आसल्यार आमच्यो मागण्यो दिया आनी बोल उडया काय करात आमदार इल्ले दिसार उलयता कित्याक करपी म्हणून हांव तुमकां सांगता नेतृत्व करपाक खूब बरें लिडर करपाक बरो लिडराच्या फाटल्यान सगळे लोक जेन्ना आसता पळय तेन्नाच त्या लिडराक बरी किंमत आसता आनी प्रत्येक मनीस म्हाका मेळटलें मरे हांव कितें म्हणटा म्हाका ड्युटेक वचूंक जाय अशेंच करता आनी आमचें कमीपण हेंच डिपार्टमेंट पळयता म्हणून डिपार्टमेंट आमकां लोळयता तेन्ना तुमी सगळ्यांनी एकवट जावपाची गरज आसा एकामेकाचें दुसऱ्याचें न सांगता आसतना आपलें काम पळोवन सगळे हेतून पळय बारीक क्लॅरिकल स्टाफ असो कंडक्टर असो ड्रायव्हर असो मेकॅनिक असो कितें असो आतां मेकॅनिकाचें तेंच आसा डेपोन जर वयशी मेकॅनिक जाल्यार गाडी नासलो म्हणटा स्पेअर पार्ट ना गाडी आसा स्पेअर पार्ट ना एका कामाक लागून गाडी करता हे देशाक म्हाका ते सरकाराक कळना हां कंडक्टर डबल ड्युटी घालपाचे कंडक्टर तुमकां घेवपाक जाय क्लॅरिकल स्टाफ कसो घेतलो तेन्ना कदंबा लॉसान जायना वेगवेगळे सिस्टम सगळे हाडून भितर घातले मरे तेन्ना कदंबा लॉसान जायना ताका लागून तुमकां सगळ्यांक सांगता जेडी कोणी 5-5, 6 वर्सां काडल्या ऑर्डरी लागून काडटा ऑर्डरी केन्ना मेळटा आमची विकपणां पळोवनच तुमकां एकाची 2, 2ची 3, 4ची 7 वर्सां करून डिपार्टमेंट आमकां येवन नाचयता तेन्ना आमी एकूट आसपाक जाय सगळे एकूट एका लिडराच्या घरा जर आमी रावात आनी जे सरान सांगलां हे म्हाजी एक विनंती तुमकां आहा फाल्यां कोणाची विकली आहा फाल्यां कोण देंवपाक आहा तेणी सगळ्यांनी तेज्या बेनारा सकयल तेज्या आमच्या ह्या नेतृत्वा सकयल बसोन एका दिसाचे जे आमी स्ट्रायक म्हणटा तो सरकाराक दाखोवपाक आनी 40 आमदारांक जागे रावपाची गरज आसा कारण एक त्या जर आमदाराची 2 दीस गाडी येवंक ना जाल्यार तो आमदार फोन करता तांकां जर खरी जाल्यार त्या रुटाच्या कंडक्टर ड्रायव्हराक फोन करता गाडी कित्याक ना म्हणून जाल्यार त्या 40 आमदारांक जागे रावपा खातीर आमी सगळे लोक थंय बसोया आनी एकवट दाखोवया आनी जे आमचो अंत पळोवंक नाका म्हणटा हे तेन्नाच तांकां कळटलें की बाबा रे कामगार एक जाल्या जर कामगार बाबा तुजी ड्युटेक आसा तुका डबल ड्युटी हांव म्हाजो हिशोब कसो डबल ड्युटी रावना नाका अशें न्हू रावूंकूच जाय पूण आमच्यो मागण्यो करपाक लागून तुमी प्राथमिकता करूं नाकात प्रत्येक वेळार आमकां आमच्यो मागण्यो जायल्यो मेळना ताका लागून तुमी सगळे एक जावपाक जाय कोण तरी म्हणटा दादा मग बंद पडटलें रे जाल्यार येता कित्याक कदंबा बंद पडटलें जाल्यार हांव जरूर म्हणटा काम ना म्हणून येता मरे मागीर काम जर मेळोंक जाय जाल्यार त्या कोण सिनियर आसा ना कोण लिडर आसा तुका कितें दिसता जाल्यार ताका तुमी विचारा काही आमच्यो अडचणी जाता आमी एकामेकांचे डिफिकल्ट ड्रायव्हराची गाडी लागता कंडक्टराक आनी कितें जाता मेकॅनिकाक आनी कितें जाता हे सगळे जर आमी आमच्यो मागण्यो पास करतलो जाल्यार त्या युनियनाच्या सगळ्या घेवन तांकां विचारपाची गरज आसता भायर रावलो म्हणून जायना वेगवेगळे तरेन लोक वेगवेगळे फूट घालपाचे सांगतात त्यो फूट पाडूंक जायना जाल्यार तुमी विचार करपाक जायो की म्हाजो जो प्रश्न आसा हांव सरळ जावन आपल्या युनियनाक इलाजो अशे पद्दतीचे आमी एकवट करया आनी फाल्यांचो जो स्ट्रायक आहा हो सक्सेस करून दाखोवया जेणे करून कदंबाची वतीन आमच्यो मागण्यो सगळ्यो पास करतले असो एक निर्णय करूया आनी फाल्यांचो सक्सेस करूया देव बरें करूं म्हाका तुमकां उलोवंक दिल्या बद्दल